खांडेपार हांगासर खांडेपार टू पोंडा आनी पोंडा टू उसगांव तिस्कर रोड गेला थंय जवळ जवळ ही एरिया जी आसा ही कुट्टी पंचायतीक एरिया पडटा। आमी जेन्ना घर बांदता तेन्ना प्रत्येक गोष्टीची काळजी घेता ती म्हटल्यारूच की घराक कितले सिमेंट लागता, कितले पत्रे लागतात, कितले चिरे लागतात हेची काळजी घेतात आनी जाय तितले धाडटात। पूण हांगा सरकाराचें तशें ना। हांगा सरकारान एक लांबच्या लांब एक हॉल बांदलेली, रिटर्निंग हॉल बांदलेली आनी जेन्ना आतां परत जेन्ना काम चालू केलें तेन्ना तीच रिटर्निंग हॉल जी आसा ही परत हांगासर मोडलेली आसात आनी परत दुसऱ्या पद्दतीन दुसरी आनी एक रिटर्निंग हॉल ते घालतात। जेन्ना आमी घर बांदतात हांव गोंयच्या सरकाराक विचारपाक सोदतां, जेन्ना आमी घर बांदतात तेन्ना आमी घर बांदलेलें काय परत मोडिनात। त्या खातीरूच जेन्ना बांदता तेन्ना आमी सारकें तेका प्रॉपर प्लॅनिंग करून सारकें कितें आहा तें करून बांदतात। पूण हांगासर तशें ना। हांव गोंयचे CM डॉक्टर प्रमोद जी सावंत हांकां विचारपाक सोदतां की ह्या अशा पद्दतीन हो लोकांचो पयसो कित्याक वेस्ट जाता। तुमी एक दीस तरी हांगासर येवन विजीट करचें कशा पद्दतीन हांगासर लोकांचो पयसो जो टॅक्स पेयराचो पयसो जे सकाळी पासून मोडपाक लागता ते सांज मेरेन लोक हांगासर टॅक्साक पयसो मोडटात, तो पयसो हांगासर कशा पद्दतीन वेस्ट केल्लो वयतात हो तुमी पळोवपाक शकतात। लांबच्या लांब जी हॉल हांगासर आशिल्ली ती हांगासरल्यान मोडल्यात पयलींची आनी आतां दुसरी हॉल हांगा रिटर्निंग हॉल बांदपाक हातीन घेतल्यात। म्हणटकीरूच कितली बेजबाबदारपणान हांगासर नॅशनल हायवेचें काम चालू आसात आनी गोवा सरकार जें आसा हे दोळे धांपून ओग्गी रावन पळयतात हे आमकां हेजे वयल्यान दिश्टी पडटात। फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक।